स्तोत्रां 85 शांती खातीर मागणे. ह्या तुज्या देसाचेर सर्वेस्परा तुजी कonnvallaiechi नodor पोddली गुलाम जाल्ल्या जाकोबाच्या भुरग्यांक तुवें सोडून portun हाडली. तुजे पोरजेचे गुन्यांव तुवें बक्षिले, तिचीं सगलीं पातकां लिपोवन नाच केलीं. तुजो राग तुवें पयस केलोय, रागान जळटालोय तो थंड जालोय. देवा आमच्या तारोका नव्यान आमकां सोडून एकठांय कर. आमचें कितें वायट दिसलां तें उपकार करून विसर. आमचेर रागा भरितूच आसतलोय सदांकाल. पिणकेचे पिणकेन तापूनच रावतलोय. नव्यान आमकां जिवंत कोत्चो नाय दोनया. तुजे परजेक आनी तुजे सवें संतोश दिवचो नाय. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर सांगता तें चित दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. आपले परजेक आपल्या भक्तांक सगळ्या काळजान आपणाशी पोत्तल्यांक शांती ताची भक्ती कोत्तल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देसांत वस्तली. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गार थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. सर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाल. नीत चलोवन येतली ताचे मुखार, ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. देवाचें उतर हें.